पार्टीच्या एक प्रक्रियेंतल्यान आमी सगळे वता. पार्टीची एक परत तेच सांगता, पार्टीची एक रीत आनी एक एक निती आसा आनी त्या रिती आनी निती प्रमाणे पार्टी चलता. ज्या तरेन रिजर्वेशन जाल्लें आसा त्या रिजर्वेशन हें तांचो लढो आशिल्लो आनी हें सगळ्यांकच पयलीं खबर आसा की खंयचे मतदारसंघ जावपाक शकता आनी राजकीय क्षेत्रांत जे आसता तांकां हें पूर्ण म्हायती बी आसता. हो मतदारसंघ रिजर्व जातलो काय तो मतदारसंघ, आनी तें सगळें लॉजीक आनी एक सायंटिफीक वेनीच करतले. म्हणजे इट इज नॉट माय चॉयस, अमूक मतदारसंघ रिजर्व आसचो काय ना आसचो हो चॉयस म्हजो न्ही. हे घटनेन दिल्लो मूलभूत अधिकार आनी त्या अधिकारा प्रमाणे तांची मागणी आसा जी रास्त आसा आनी त्या मागणी खातीर पार्टी आनी त्याच बरोबर सरकार वावुरता आनी सरकारान ती मागणी पूर्णताक व्हरपा लागून प्रयत्न केल्लो आसा. आमदारांनी बरी भुमिका घेतली आनी सांगलेंय बीन की आपण तांचें स्वागत करता आनी आपण जो पार्टी कॅन्डिडेट दितले तो पार्टीचो कॅन्डिडेट आपण निवडून हाडपाक आपण प्रयत्न करतलो. हाजे पयलीं ताजे म्हणजे सगळे विधानसभेन आसतले किंवा बाकीचे अनेक जाग्यार आसतले, हे सगळ्यो भुमिका ताज्योच आसात. आनी तातूंत भितर ह्या सगळ्या प्रक्रियेन भितर म्हजो रोल खंय येता, म्हाका जाय तसो इट्स नॉट माय चॉयस आनी म्हाका चॉयस ना की बाबा ही मतदारसंघ कर आनी हो मतदारसंघ कर किंवा तोच मतदारसंघ कर. म्हणून म्हटलें की ताजी जे सिस्टम आसा खंयच्या मतदारसंघान तांचे एवरेज म्हणजे तांचे लोक कितले आसा, जॉग्राफिकल बाउंड्रीज आसा त्यो पळयतले आनी कितें पळयतले आनी इट्स अ सिस्टमॅटीक वे ऑफ डुईंग. आनी तातूंत भितर पक्ष हो तो निर्णय घेता आनी आमचें एक तत्व आसा, पयलें राष्ट्र, मागीर पार्टी आनी मागीर स्वता. आनी म्हणून ह्या सगळ्या संदर्भान भितर पार्टी आसा ती आपली योग्य भुमिकेचेर आसा आनी ठाम आसा.